प्रितम बाब येवकार तुमकां. नमस्कार. हालींच तू फोंड्या भितर नवी घडामोडी ही चलता की आमचे भंडारी समाजाचेर हांवें खंय तरी येता आनी काय उलयता कोणाक टिकेट दिवपाची ना दिवपाची हेजो एक प्रश्न धाडटा उल्लेख करता इंटरव्यू दिता. हेजेर तुमी कशें कितें पळयतात आनी हेंकां अधिकार जो आसा तो कोणे दिल्लो आसा. भंडारी समाजाचे लोक नासतना आसतना फुटाफुटीचें राजकारण करतात अशें असो एक प्रश्न येता. सो तुमी जाणकार आसा फोंडेचे स्थानीक आसा हेजेर तुमी कितें मागत. बरोबर आसा. हेंकां जे आहा आमच्या समाजा बद्दल हेंकां आपुलकी आनी अशें कांय ना. हेंच्यांनी फक्त ह्या समाजाक कितें दिल्लेलें आहा हेणे सांगचें. हेणे मतां घेतल्या बितल्या म्हणून ते गेले फावट इलेक्शनाक घेतल्या तेणे मतां बीन म्हणून तेणे सांगलें. पूण हेजें कंट्रिब्युशन आमच्या समाजाक कितें आहा आनी हेका कोणी दिल्लो आहा कितें अधिकार की आमच्या समाजा बद्दल उलोवचें हेणे. कोण आमच्या समाजाचो लिडर आसतलो कोण आसचो ना कोणाक तिकेट दिवची ना दिवची हें उलोवपाक हेका कोणी अधिकार दिल्लो ना. आमचो समाजूच येदो व्हडलो आसा जेका सक्षम अशे मनीस भरपूर आहा आमचे कडेन लिडरूय आनी ठरोवपी कोणा लिडरशीप आमी चूज करतले फोंड्या खातीर ते तरी. हेका निवळ पॉलिटिक्स करपाचें आसा आमच्या भितर फूट घालपाचें आनी आपली पोळी खंयच्यान भाजतली काय म्हणून हो ऑपॉर्च्युनिस्ट एज ऑलवेज नोन तो ते करूंक पळयता. ओके. दुसरी गजाल अशी आसा पळय आतां ताणें म्हणलें की तिकेट जी आसा लास्ट टायम भंडारी समाज दिता जावं पार्टी दिता पूण खंय तरी बीजेपी पार्टी जी आसा ती भंडारी समाजाच्या मनशाकूच आज खंय तरी प्रिफर करता प्राधान्य दिल्लें आसा. अशे स्थितीन भंडारी समाज तिकेट दिना पार्टी दिता पूण ताचें अशें म्हणया की परत एकदां विचार करचो की तिकेट कोणाक दिवची आनी कोणाक ना. बरोबर. विचार करचे अशें जेन्ना तो म्हणटा तेन्ना तो आपूण कित्याक तो प्रेडिक्ट करता कोणाक दिवची. हेका दिल्यार आपूण रावचो ना तेका दिल्यार आपूण रावचो ना अशें वचून सरेसर खोटेपणा हे दाखयता. तेजो जो हें आसा फाटलो जर हिस्ट्री काडून गेलो तो जम्पींग जॅकूच आसा. पयलीं खंयच्या सुरक्षा मंचाक रावलो पणजे मागीर फोंड्या आतां येवन हांगा रावलो मागीर आतां एमजीन कॅन्डिडेट उबो करूंक ना जाल्यार तो इंडिपेंडंट कोणाक उबो केलो. सो तेजो जो फाटलो रिकॉर्ड आसा तो अशेंच खंयच्यान तरी तो सगळ्यांक मिसगायड करपाचें हें करता. जेन्ना केन्ना कन्विन्स करूंक ना तेन्ना करपा जायना तेन्ना कन्फ्यूज करून उडोवप आनी हो आमच्या समाजाक सामको कन्फ्यूज करून उडोवपाची हेजी सारकी हेणे तयारी केल्लेली आसा आनी तेजो आमी कशेंच जावपाक दिवचे ना. आतां केन्ना 2 जाणांचें नांव दिलें. एक रितेश नायक दुसरे आनंद नायक. दोगूय भंडारी समाजाचेच मनीस दोगूय भंडारी समाजा खातीर वावुरपी आनी काम करपी मनीस. आतां हे दोगां भितर फुटाफूट घालपाचें आनी कन्फ्युजन क्रिएट करपाचें वोटर्सां मदीं संभ्रम तयार करपाचो अशाचो प्रयत्न चालू आसा. हय डाव तेजो हेच आसा की कोणाक तरी बेश्टो प्रमोट करता अशें केलें आनी तो मागीर फाल्यां तेका जर बीजेपीन तिकेट दिलो जाल्यार तो स्वप्नां पळयता दिसाची की तो आपल्याक येवन मेळटलो आनी आपल्याक निवडून हाडटलो. हें तेजी सारकी कूटनिती आसा ही. म्हणजे दोगांची झगडीं आनी तिसऱ्याचो फायदो म्हणजे आपलो तेजो लाव हो तेजो पयलींच्यानूच हें आसा तो फुडें तेंच चलोवन दवरपाक सोदता. ओके. फोनीच्या लोकां खातीर तुमचो कितें संदेश आसा. संदेश हे की हे असले थापांक बळी पडचे न्ही लोकांनी. समाजान आमचे सामके शिटूक रावचे आनी आमच्या समाजाचो कोण कितें आसा पळय तो लिडर कोण तो चूज करता पळय बीजेपी कोणाक तिकेट दिवची समाजाक किंवा समाजाक जे कितें दिवपाचें आहा पार्टी ते पार्टी कडल्यान घेवपाक कितें करपाचें त्या खातीर समाजाचे लिडर भरपूरशे आसा फोंड्यान ऑलरेडी. तेणे थोड्या जाणांची नांवांय घेतलेली आहा बाकीच्यांची. बट फक्त आनंदाक दिल्यारूच आपूण ह्या लढचो ना बी अशें दाखोवन तो फक्त दाखोवंक सोदता लोकांक. मेनली भंडारी समाजाक फुटोवंक सोदता तो की आपूण समाजाक हें करता आनी मागीर जेन्ना तो लास्टाक रावतलो आनी म्हणटलो आपूण तुमकां हें दिल्लें तुमी दिताना आमी रावचो ना म्हटलें आनी आतां तुमी आपल्याक मतां दिया म्हणटले समाजाक. सो शेवटचो अल्टिमेट गोल तेजो होच आसा की आपल्याक मतां मेळची भंडारी समाज बाय हूक ऑर बाय क्रूक. सो भंडारी समाजाचे वोट बँकूय जे आसा जे वोट संख्या जी आसा कोणा भितर खूब आसा. सो अशा भितर हेजो जो यत्न आशिल्लो की खंय तरी फुटाफूट करून आपल्याक हे भंडारी समाजाचे वोट जावं बहुजन समाजाचे वोट आपले वटेन डायवर्ट करपाचे हें जे तेजें सपन आशिल्लें जावं तेजी ट्राय जी आशिल्ली सक्सेसफूल जातली म्हणटात न्ही काय हे लोक ताका फुडें मात दिवपाचे. ना समाज आमचो इतलो हें ना की हेजे असल्या थापांक आनी हेजी पळय टॅक्नीक आहा ही टॅक्टीक तेका बळी पडचे ना. आमचो समाज शिकरुल्लो आहा आनी सारको बुद्धिमानूय आसा की असले थापांक बळी पडचो ना. बरें देव बरें.